हाय फाय स्कुलांक घातली म्हणूनच ते जायना, भुरगीं शिकपाकय बीन जाय. भुरगीं शिकपा असल्यार खंयूय बीन शिकतात. लोक ते आतां स्ट्रीट लॅम्पार सुद्दां बसून शिकतात पळय. रिवण भागात उत्कर्ष हायस्कूल जे आसा तितून पळयता आमी उत्कर्शांक भितर शाहीन नदाफ हे जवळ जवळ 75.5% घेवन ते डिस्टिंक्शन आयिल्ले आसा. आनीक इतलेंच न्हू की तेणें गांवचें नांव न्हू तर आपल्या आवयच्या बापायचें नांव न्हू तर संपूर्ण आमकां पळयत जाल्यार ह्या रिवण भागांतलें नांव तेणें उज्वल केल्लें आसा. म्हाका दिसता ते टिचरांक तितलोच अभिमान आसतलो, हायस्कुलाक तितलो अभिमान आसतलो, प्लस तेजे अम्मी भुजान जे आसा तांकांय तितलोच अभिमान आसतलो, कारण आपली चेडूं शिकोवन आयज खंय तरी फुडें वयता. आमीक तेकाच विचारया की कशे पद्दतीन तेजी शिक्षणाची वाटचाल आसली. शाहीन, तुका पयले फावटी म्हळ्यार तुका कॉंग्रॅच्युलेशन. शाहीन, अशें खंयचें एक हें आसा की तूं आयज जें 75.5 तुवें आयज स्कोर मारलो आसा आनी डिस्टिंक्शन आयला, ह्या वाड्यावयलें नांव तुवें उज्वल केल्लें आसा, हें करता आसतना टिचरांचो किंवा तुजो अम्मी अब्बू हेंचो सहभाग किंवा तुजो फ्रेंड्स जे आसा कसो तुका सहभाग मेळ्ळो हें फुडें व्हरपाक? म्हणल्यार म्हाका जेन्ना कितें डावट आसतालो तेन्ना जेन्ना म्हाजे ट्युशन टिचरीक किंवा टिचर्सांक विचारताले तेन्ना ते बरे तरेन म्हाका सारकें एक्सप्लेन करताले. म्हणटकीर म्हाका तेंच्यांनी खूब हेल्प केली कडेन आसा. म्हणटकीर हांव मागीर टिचर्सांक खूब थँक्यू म्हणटा. आनी प्लस जेन्ना म्हणल्यार म्हाका लेट नायट शिकपा लागून बसपा पडटालें तेन्ना मागीर मा बसून म्हाजे बराबर जागी रावताली. म्हणटकीर तिका एक थँक्यू. आनी मागीर फ्रेंड्सांनी बसून म्हाका खूब सपोर्ट केले कडेन आसा शिकपाक बीन. आनी तेंकांय बीन खूब थँक्यू म्हणटा हांव. तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केले कडेन सगळ्यांनी. थोडी खूब म्हाका ती अशें म्हणटाली की बरें कर, तूं तुज्यान जातलें सगळें गो फॉरवर्ड. हय. शाहीन, पळय आतां तूं 5th to 10th जें केलें तुवें उत्कर्शांक वयतालें, तुमची परिस्थिती जी आसा ती आमी पळयली आतां. परिस्थिती ही मात करून मग कशी पद्दतीन तुका ह्या हितूंक हें सफर जावचें पडलें तरी आसतना तुवें शिक्षण घेतलें? आनी कितले फावट अशें जालें की एक एक फावट न्हू ते स्कूल फीज आसा ती लेट दिवपा पडटाली. म्हणटकीर आमगे जी हेडमिस्ट्रेस आसा सरोजनी देसाय तिणी बसून म्हाका कितल्या फावट सपोर्ट केले कडेन आसा. ती काय म्हणल्यार टिचर मातशी फायनान्शियल प्रॉब्लम आसा म्हणटकीर हांव मातशी लेट दितलें. तिणें म्हणलें काय ना बाय, तुका तुगेल्यान जाता पळय तुज्यान तेन्ना दी म्हणून. तूं जेन्ना म्हाज्यान दिवपा जालें तेन्ना बसून ती म्हाका म्हणपा लागली तुका जाय जाल्यार न्हू हें मागीर दी, कित्याक आतां SSCकूय बीन पयशे भरपा जाय. म्हणटकीर तिणी बसून म्हाका खूब सपोर्ट केले कडेन आसा. तिणी म्हाका न्हू प्रत्येक हितूंक न्हू तेणी हें म्हाका खूब हें केले कडेन आसा. अशें कितें जालें शाहीन की तुका बूक हाडपा पडटाले किंवा बाकीचे तुका इंस्ट्रुमेंट जाय पडटाले आनी त्या टायमार तुजे मम्मी पप्पा कडेन आसनासलें, तेन्ना फाटीं फुडें कितें जाता आनी तुजें कितें स्ट्रेस येतालो की ना आपल्या हाडून दिलें ना, अशें कितें दिसलें केन्ना तुका? ना, म्हणल्यार म्हाका जेन्ना अशें कितें बुकां कसल्या हेंची गरज पडटाली मागीर मा बाप सगळें ती हें करपाक जितलें तेंच्यांनी जातालें तितलें तेंच्यांनी ट्राय करून सगळें करून दिलं म्हाका. अशें केन्ना फील जावपा दिवना की ना आमगे अशी परिस्थिती आसा म्हणून हांव शिकपा पावपाना, अशें जावपाना. तेंच्यांनी अशें केन्ना म्हाका फील जावपा दिवना. केन्ना त्रास जावपा दिलो ना? तुका सदांच सांगलें तूं शिक, हय. जें कितें आसा तें आमी तुका हेल्प करता. फूल फॅमिलीन म्हाका म्हणल्यार तूं शिक, तूं बऱ्या तरेन पास जा आनी आमगे सगळ्यांगे नांव तूं वयर काडटा हें आमकां खबर आहा म्हणून. जेन्ना तुवें 75.5 मारलें आनी तूं डिस्टिंक्शन येयलें, इस्कॉलाक हेडमिस्ट्री आसतली, सरोजिनी आसतली किंवा बाकीचे टिचर जे स्टाफ आसा कशे उत्साहीत जाले तुजे बरोबर? म्हणल्यार एक्चुली जेन्ना पर्संटेज बीन सगळी येयली, फॉल रिजल्ट येयलो, एक्चुली तेन्ना म्हाका चान्स मेळ्ळो ना मागीर टिचर्सांक फोन करपाक. कितें रिलेटिव्ह पयलीं फोन कोण आयलो तुका? फर्स्ट फोन म्हाका न्हू मागीर ट्युशन टिचरीन तिणें म्हाका न्हू एक्चुली विचारलें. ती हांगा नासली म्हणटकीर तिणें म्हाका विचारलें कितलें येयलो काय कितें ना. तेन्ना नंतर हांवें मागीर म्हाका बीन सगळें सांगलें. म्हणटकीर मागीर रिलेटिव्जांगे फोन येयलो, मागीर फ्रेंड्सांगे बीन सगळ्यांगे फोन येयले ते तशें. आनीक म्हाका सांगलें की लोक जे पळयतात आपली फॅमिली आसा ते भुरग्यां खातीर हाय प्रोफायल जे स्कूल आसात शहरी भागांत थंय घालपाक पळयतात. कितें मेसेज दिवपाक पळयता की गांवांक सुद्दां शिक्षण घेवन टॉपर घेवपाक शकता, हें तूं मेसेज दिवपाक कितें पळयता भुरग्यांक? म्हणल्यार ते हाय फाय स्कुलांक घातली म्हणूनच ते जायना, भुरगीं शिकपाकय बीन जाय. भुरगीं शिकपा असल्यार खंयूय बीन शिकतात. लोक ते आतां स्ट्रीट लॅम्पार सुद्दां बसून शिकतात पळय, तशेंच गांवाची हितूंकय बीन ती भुरगीं शिकोवन ती खूब वयर पावले कडेन आसा. म्हणटकीर थंयूय बीन शिकपाक शकतात ती. शाहीन, तुका देव बरें करूं. आमकां तुवें तुजो मोलादीक टायम जो आसा तो दिल्लो आसा. खरोखर इन फ्युचर तुज्या इन हेका म्हणटा तशें कॅरियराक कॉंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन.